बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. बापाचे कुशेक खास जाऊन जेजू संसारी आयलो आणि आपल्या खुर्सा मरणा जीवनपणावरवी आमका जीवित असो भरवसो जालो. जेजूच्या मरणाच्या आणि जीवनपणाच्या गोटावरवी आम्ही बापाची भुरगी जाले हांव आणि सर्गींच्या राजाची हक्कदारा जाले हांव. जेजूचे मर्ण आणि जीवनपण क्रिस्ताव बवर्थचे उगम खुर्साचे वाटेचे भक्तीपण जेजूच्या मरणा जीवनपण असो आणि आमच्या बवर्थसो नियाळ. देखून ह्या खुर्सा वाटेन आम्ही वांटो घेव्या आणि आमच्या बवर्थसो गुट नियाळून आमची क्रिस्तांव जिणी अर्थावरीत करया. सुरविले मागणे. मोगळा जेजू, तू तुझ्या बापाक विदेय जावन मनीस जावन ह्या संवसारांत जियेलोय आनी तुज्या खुर्सा मरणा जिवंतपणावरवी नव्या जिवितसो भरवसो जालोय. तुज्या कश्टा मरणा आनी जिवंतपणसो नियाळ करून आमची पातकां रोडोंक आनी सर्गींच्या राजाक सहज जाल्ली जिणी जियोंक आमकां तुजो आदार दे. Bogus maka somia pat kamuji bogus bogus maka somia pat kamuji bogus. पहिले स्थसाव जेजूक मरणाचे फरमान देतात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करताव ए सोम्या जेजू ख्रिस्ता. कित्याक तुझ्या भगवंत कुर्सावरवी सोडेलाय तुवें सगळो संसार. जेजू निरापराधी म्हणले पिलात जणा आसलो. ताका जेजू ते कसलोच अपराध मेळोंक ना. जुदेवानी जेजूचेर मांडले अपराधस रुजू जावंक ना. पूण आपलो हुद्दो सांबाळच्या पसत पिलातान निरापराधी जेजूक मरणाचे फरमान दिले. जेजू लोकां मोगाळ जाल्ले पळोवन आनी तांचे कांय सलना म्हूण जुदेव मुखेल्यांनी जेजूक मरण फावो केले. आमच्या फायद्याक लागून निरापराधी अपराधी जातात. स्वार्था पसत हेरांक कश्ट मेळटात. संसार असोत म्हूण आमी तर्क करता. पूण अन्याय कर बरे जायना. अनीत कर समाधान लाबना. जेजू आमकां बापाची भुरगी करूंक ह्या संवसारी आयिल्लो. तो सगळ्यांक बरें करीत गेलो. तुवें तुजो केल्ल्या परी पेला सोय मोग कर म्हूण ताणें शिकयलें. पेल्याची जड्टी करिनाका म्हूण ताणें जागयलें. तरी पेल्याची जड्टी करची आनी हेरांचे वेपार वकरची आमकां सदांचें जालां. मागणें. सोमिया जेजू, पेल्या सो मोग करूंक आनी तांकां बरें मागोंक म्हाका तुजो आदार दी. निरापराध्यांक न्हीद लाबोंक आनी असहायकांक कुमोग करूंक म्हाका धैर्य दी. सोमिया काकुळतमची कर. सोमिया काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कंसे गाय मुझ्या काळजा कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. वाईटा धरले घायते जीवाळ केले खुर्सा मरण दिवले. घडयेन घडी पातकी जिणी जिये काळीस तुझे फापसिले. वाईटा धरले घायते जीवाळ केले खुर्सा मरण दिवले. घडयेन घडी पातकी जिणी जिये काळीस तुझे फापसिले. काळीस तुझे फापसिले. काळीस तुझे फापसिले. दुसरे स्थसाव जेजू कुरिस्तितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करताव ए सोम्या जेजू ख्रिस्ता. कित्याक तुझ्या भगवंत कुर्सावरवी सोडेलाय तुवें सगळो संसार.
जेजू आपलो खुरीस खुशेन स्विकार करता. बापाची खुशी करूंक तो संवसारी आयिल्लो. ताच्या खुर्सा मरणा मुखांत संवसाराची सडवण बापाची खुशी जाल्ल्यान जेजू आपल्या बापाचे कुशे काल जाता आनी धैरान खुरी स्विकार करता. आमची क्रिस्तांवांची जिणी खुर्साची जिणी. जर आमच्या मेस्त्रीक खुर्साचें मोन फावो जालां तर ताच्या पाटलावदारांनी तें सुकूंक जायना. खुर्सा वरवीं अमर जिवीत उगडापे जाता. देखून खुरीस आमच्या क्रिस्तांवांच्या जिणेचो अवश्य वांटो. कश्ट पिडा शिडा आनी सलवण येताना आमी भियेतांव, देवाक आनी पेल्याक दुरसतांव. पूण कश्ट पिडा आनी सलवणी जिवितासो वांटो, नव्या जिवितासो दारवाटो. तर कश्टांक आनी पिडे शिडेक आमी कित्याक भियोंक जाय? खुर्सार मरून जीवन जाल्ल्या जेजूचेर भरवोसो दवरल्यार जीवन पावन जाता. न्ही मागणें मोगळा जेजू, म्हज्या जिवितांत येवच्या कश्टांत आनी सलवणेक हांवें भियेनाशें तुज्या खुर्साच्या बळान आनी जिवंतपणाचे कृपेन म्हजी जिणी अर्था बरीत करूंक म्हाका तुजो आदार दे. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचे गाय म्हज्या काळजा खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. भोगोस म्हाका सोम्या, भातका म्हजी भोगोस. भोगोस म्हाका सोम्या, भातका म्हजी भोगोस. तिसरे सांव जेजू पयले पोटी खुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगवंत कुर्सावरवी सोडयलाय तुवें सगळो संसार. बरो दीख हो जें खाण घेवन वाट समकताना पडचें साहस. जेजू कुरीस घेवन कालवरीची वाट समकताना तशें जालें. खुर्साचें वजन जड जालें, ताचें बळ उणें जालें. तो खुर्सा पोंदा पडलो पूण तो उठलो आनी फुडें गेलो कालवार दोंगोर पर्यान. आमची जिणी देवाचें एक देणें, पूण थोडे पावटी जिणये देणें वजें जाता, बारादीक जाता, अर्थरहीत जाता. पूण बरोसो आसल्यांक हर एक सोलवणी लिसांव शिकयता. हर एक पोटणी जैता कारण जाता आमी कालतीन जाल्ल्या शिवाय आनी आमचें उणें पोण मानून घेतल्या शिवाय फुडें सोमकोंक असाध्य. आमी अस्कस जाताना जर आमी जेजूक उलो मारता तर तो आमचे जिणये पोयणार ताचो हात दिवन आमकां ताचो आदार दितलो. मागणें मोगळा जेजू, हांवें म्हजे आवगूण आनी उणेंपण मानून घेवन म्हज्या गरजा आनी हंकारा वयर जैत वरिशें आनी अशें कालतीपणाचो मानो भाव रुपीत कर्ण म्हजो कुरीस घेवन तुजो पाटलाव करीशें म्हाका तुजो आदार दी. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचे गाय म्हज्या काळजा खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. आयच्यान हांव तीं सांगता जिणी म्हजी बदलिता. एकामेकां सोमूक करता सदांच हांव तुजो जाता. भातकार आयच्यान हांव तीं सांगता जिणी म्हजी बदलिता. एकामेकां सोमूक करता सदांच हांव तुजो जाता. सदांच हांव तुजो जाता.
सदां सांव तुजो साता। सो तेस्तेसांव जेजू मरियेक भेटता, आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता। कित्याक तुज्या भगवन कुर्सावरवी सोडेलाय तुवें सगळो संसार। जेजूक दावीद असो पोत म्हण उद्गारताना मरियेक संतोष जाल्लो, पूण आज तिच्या पुताक अपराधी म्हण कुर्साच्या मरणान खिळांक पुरशावर व्हरताना तिचें खाळीस फापसता। मरी असहायक जाली, तिच्यान कितेंच करूंक साध्य जालें ना। तिच्या पुता संगी ती कश्टाली आनी देवाचे कुशे काल जावन तुजे कुशे प्रमाणे म्हजे ते जाव म्हणाली। आज जायत्यो आवयो कश्टतात, थोड्यो अपराध्या भुरग्या वरवीं आनी हेर परिस्थिती वरवीं। जर आवयांनी तांच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान वाडयलें तर आज जायत्यो आवयो संतोशान आसत्यो। हेर आवयो तांच्या पुतांच्या दुवांच्या असहायक परिस्थिती वरवीं, पिडे वरवीं, सलवणे वरवीं आनी अकालीक मरणा वरवीं कश्टतात। मरी ह्या सर्व आवयांक आदर्श देख। मागणे मोगाळी माये सर्व आवयांक तुजें बेसांव दी आनी तांचे असहायक परिस्थितीन तांकां तूं पाव। अपराधी भुरग्यांनी तांचे आवयचो मोग समजून तांची जिणी बदलूंक आनी एक देखी बरी जिणी जियोंक तांची मोत उजवाडाय। सोम्या काकूळ तमची कर, सोम्या काकूळ तमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कलसे गाय मुझा काळजा कुरसार मेल्या जेजूचे। भोगोस म्हाका सोम्या पातका मुजी भोगोस, भोगोस म्हाका सोम्या पातका मुजी भोगोस, पातका मुजी भोगोस, पातका मुजी भोगोस। पांचवेस्ते साव सिरेन असो सिमाव जेजू कुरीस वोवों कुमो करता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता। कित्याक तुज्या भगवन कुर्सावरवी सोडेलाय तुवें सगळो संसार। सिरेनाच्या सिमांक शिपायांचे वतायेन जेजूचो कुरीस वयजे पडलो। अशें वाटेन वेतला सिमांक संवसाराच्या सडवंदराचो कुरीस वोवनचे भाग मेळ्ळें। ह्या वरवी जेजूक आधार जालो आनी सिमांक जेजूच्या जिवनपणाचो फळ लाभलो। पेल्याक बरो समारितान जाल्यार आमची जिणी सार्थक आनी संपूर्ण। देवाचो मोग उतरांचो जाल्यार फायदो ना। सिरेनाच्या सिमान खुशेन न्हय तरी जेजूक आधार दिलो, पूण ताचे सेवेक प्रतिफळ जावन जेजून ताका आनी ताच्या कुटुंबाक भावार्थाचें देणें दिलें। गरजेवंतांक, दुबळ्या धाकट्यांक, कश्टतल्यांक स्वकुशेन आदार दिल्यार आमची जिणी सुफळ। मागणें मोगाळा जेजू कश्टतल्यांक आनी वजन भक्तेल्यांक कुमोक करूंक आनी तांचे जिणयेचें वजन वंचांत सहभागी जावंक म्हाका तुजो आदार दी। सोम्या काकूळ तमची कर, सोम्या काकूळ तमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कलसे गाय मुझा काळजा कुरसार मेल्ल्या जेजूचे। भोगोस म्हाका सोम्या पातका मुजी भोगोस, भोगोस म्हाका सोम्या पातका मुजी भोगोस, पातका मुजी भोगोस, पातका मुजी भोगोस। सोवेस तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामूळ पुजता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता। कित्याक तुज्या भगवन कुर्सावरवी सोडेलाय तुवें सगळो संसार। जेजूचे मुखामळ रक्तन आनी घमण विद्रूप जाल्लें देखून वेरोनिका जोम्या मदें वेता आनी शिपायांची पर्वा करिनासतना धैरान जेजूचे मुखामळ पुजता।
वेरोनिकाचे दयाळ करनेळ प्रतिपळ म्हणल्या परी जेजूचे मुखामळ तुवालेचेर येता. कश्टातेल्यांक आदार दिल्यार आमी तांच्या मुखामळार जेजूचे मुखामळ देखोवंक शकतले. हांव कित्याक जे कितें आमी जेजूच्या लाणा भावां भयणी करतां तें आमी जेजूकच केल्ल्या परी जाता. देखून हेरांचे मुखामळ जेजूचे मुखामळ देखोवंक एक आदार म्हणले आमचे मतींत दवरया. मागणे मोगळा जेजू, म्हज्या दोळ्यांक दिसच्या भाव भयणींच्या मुखा म्हळ्यार तुजें सारकें देखूंक आनी तांचे सेवेंत तुजी सेवा करूंक म्हाका धैर्य दी. सोम्या काकुळतमची कर, सोम्या काकुळतमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कंसे गाय म्हज्या काळजा कुरसार मेल्ल्या जेजूचे. Saje rodon rodon gale tuka dislaita aplya putaje goda kanta avaje putum kanta kursaje rodon rodon gale tuka dislaita aplya putache सत्वेस्थ साव जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संसार. वजन सडटना जेजू नित्राण जाता. सांगात सुकताना धैर्य उणे जाता. जेजू देवाचो पूत कालवारीचे वाटेन एकसुरो आनी अपराधी जावन समकताना खस्टाता आनी कुर्साचे वजन ववोंक बोळ नासताना परत परत धरनीर पडटा. आमच्या वायुक्तीक जिणेंत तशेंच घडटा. आमी एकसुरी जाल्ल्या वेळी वा आमचे लागीं धैर्य उणे जाल्ल्या वेळी आमी अस्कत जाता, पडतांव, सलवतांव आनी निराशी जातांव. पूण ह्या वेळी कुर्सा पंदा पडून उठोन खालवारेच्या दोंगरार कुर्साचे मोन सोसून जिवंत उठल्या जेजूचेर आमची दिश्ट घालया आनी ताचो आदार मागण्यार ताचें तावन बोळ आनी गटाय जोडतेले. हांव मागणें सोम्या जेजू आमच्या अस्कतकायेन आमकां तूं पाव, आमच्या एकसुरपणान तूं आमकां सांगात दी आनी आमच्या सलवणेन तूं आमकां आदार दी. सोम्या काकुळतमची कर, सोम्या काकुळतमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कंसे गाय म्हज्या काळजा कुरसार मेल्ल्या जेजूचे. मुळताचे विद्रूप जाला, कळवण्यांनी जीव नित्राण जाला. आमच्या पात्राचे फारीकपण जावं, कितले ते कस्तूक देवपूत भोगता. आठवेस्तेसांव जेजू जेरुसलमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संसार. जेजूची शिकवण आयकूंक आनी अजापा पळोवंक जायतो लोक आसलो. जायत्या स्त्रियांक जेजू नवें जिवीत दिल्लें. तांतल्यो थोड्यो खुर्साचे वाटेर जेजूची कराळ परिस्थिती पळोवन दूख पावतात आनी जेजूक बुजोवंक प्रयत्न करतात. ती असा एक तरी जेजू तांचे बरें मोन समजता आनी तोस जावन तांकां बुजयता. आमचे भोवती लोक कश्टाताना, निरापराधी वळवळताना, अनीत जिखताना जायते पावटी आमी प्रेक्षक जाता आनी साधी आसल्यारी एक बुजावणेचें उतर वा हसो दिवंक इनकार करता. हे दिशेन जेरुसलेमाच्या असहायक स्त्रियो आमकां प्रेरण दिता. मागणें सोम्या जेजू,
म्हजो पेलो कश्टाताना आनी म्हजो शेजारी व्हड व्हडताना हांवें मौन सांबाळ्ळें नाशें बगार म्हजो पेलो तुजे थंय येवंक एक वाट म्हणलें चिंता म्हजे थंय रुपीत कर सोम्या काकुळतमची कर सोम्या काकुळतमची कर सदैव माये मागता उपकार खंयसे गाय म्हज्या काळजांत कुरसार मेल्ल्या जेजूचे कुर्साचे रोडून रोडून घडले तुका दिस लायता आपल्या तुताचे गोडा कांत्या आवयचे तुम काढता कुर्साचे रोडून रोडून घडले सेसाम जेजू तिसरे पावटी कुर्सा बोंदा पडटा आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्या तुज्या भगवंत कुर्सा वरवी सोडलाय तुवें सगळो संसार जेजू कुर्सा बोंदा पडल्यारी उठोंक प्रयत्न करता आनी फुडें समकता ताणें उठचें अती गरज आशिल्लें कित्याक ताच्या कुर्सा मरना मुखान ताणें आमकां सोडोवन दिवंक आशिल्ली देखून ताचे कुर्सा मोरना जिविताचे उगम बरोशाचे किरण आनी ताच्या मिसावाची संपूर्णता जिनये सोदये स्पश्ट आसल्यार आमचो सलत्यो सवयो मोडयेत सकळांक सावलां करयेत आनी सोलवणी जैतान बदलियेत आमच्या बेसांत आनी वावरांत संपूर्णता जोडूंक जेजूचो आदार आनी प्रयत्न गरज देखून कुर्सा बांदा पडुल्लो आनी उठुल्लो जेजू आमचे जिणेचो उद्देश आनी मिसांव सारकें समजूंक आमकां आदार जावं मागणें मोगळा जेजू आमचे जिणेच्या आपोवण्या विशीं स्पश्ट चिंता आसा करूंक आमकां तुजो आदार दी आमचे जिणे पयणार आमकां लाबचे सोलवणेंत जैत आनी निराशेंत भरवसो दी सोम्या काकुळतमची कर सोम्या काकुळतमची कर सदैव माये मागता उपकार खंयसे गाय म्हज्या काळजांत कुरसार मेल्ल्या जेजूचे गोडा कांत्या आवयचे तुम काढता कुरसाचे रोडून रोडून घडले तुका दिस लायता आपल्या तुताचे साचे रोडून रोडून घडले तुका दिसलायता आपल्या पुताचे धावेस ते सांव जेजूचे आंगुस्तूर काडटात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भगवंत कुर्सा वरवी सोडलाय तुवें सगळो संसार कुर्सार खेळोंक सुलभ जावं शिपाय जेजूचे वस्तूर काडटात आनी लोकां मुखार ताका विणगो करतात जेजू सर्वांक बरें करीत गेलो पूण शिपायांनी जुदेव मुखेली जे कितें तांकां बरें दिसता आनी सुलभ जाता तें करूंक पाटी सरनांत आयच्या संवसारांत जायत्या लोकांक न्हेसोंक आनी पांगरूंक वस्तूर ना जायत्यांक सडीत वस्तूर आपणाव आनी मोलादीक न्हेसनकाण घेवंक आलोचन आनी सपनां सडीत वस्तूर आसल्ल्यांनी वस्तूर नातल्ल्या विशीं चिंता करची भोव अप्रूप आमचे परी हेरांकी बरे वस्तूर गरज आसा म्हणलें आमच्या मतीन ना दुबळ्यांक वस्तूर दिताना सडीत आसले आनी पोरणें जाल्लें दिवचें आमची संस्कृती मागणें मोगळा जेजू
हांवें मजो केल्ल्या परी पेला सोय मोग करूंक म्हाका आदार दी. म्हाका सुलभ जावचें आनी बरें मन दिसचें की तुका बरें दिसचें आनी तुजे कशे प्रकार जिवचे चिंता म्हजे तेरस. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजा कुरसार मेल्ल्या जेजूचे. कुरसातावनावय पळयतासा दयाळायेची दिश्टीचेर घालता कळवळ्यांनी वडी येता तरी आम्मा पासून बोगसाणे मागता. इकरावेस्तेसांव जेजू कुरसार केळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगवंत कुरसा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संसार. शिपाय जेजूक सुदैवांच्या रायाक कुरसार खेळयतात. संवसाराचो सोडवणदार रोमाच्या शिपायांच्या हाती असहायक जालो. जायत्यांक बरें केल्लो जेजू आज कुरसार बंदी जालो. खुरीस बरें केल्ल्या जेजूक दिल्लें इनाम. हो संवसार विचित्र, बरें केल्ल्यांक कुरीस, निरअपराध्यांक कश्ट, अपराध्यांक सुटका, गुन्हेगारांक पदवी आनी अन्याय केल्ल्यांक मान. पूण नितीवंत देव निरअपराध्यांचो भरवसो. निमाण्या दिसा तो नितीदार जाल्ल्यान अन्याय जावचो ना. कालत्यांक तो उंच उबारतलो आनी हांकार्यांक तो दुस्पाटयतलो. मागणें मोगाळा जेजू, म्हजे भोंवती अन्याय जाताना, निरअपराधी कश्टाताना, अपराधी संतोश भोगताना हांवें निराशी जायनाशें बगार तुजेर म्हजो संपूर्ण विश्वास दवरशें. म्हाका तुजो आदार दी. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजा कुरसार मेल्ल्या जेजूचे. रक्ता वाळो तासो वाळोन येता घोळो तासो तानेन सुकोन गेला ताने पियेऊं तो आशेताना सिरको पितांबोळ ताका दिता. बारावें सेसांव जेजू कुरसार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगवंत कुरसा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संसार. जेजू देवाचो पूत दोगां स्वरां मदें कालवार दोंगरार 3 वरां कुरसार वळवळटा. निमाणे बापा तुज्या हातीं म्हजो आत्मो ओपून दिता म्हणून प्राण सोडटा. जेजूचें कुरसाचें मोर्न ताच्या मनशा अवतारांची विशेश घडी. कुरसाच्या मोर्नान ताचें मिसावन सोंपलें आनी बापान ताका दिल्लें काम यशस्वी रितीन आखेर जालें. कुरसा आयल्लो जेजू आमचे थंय देवान दाखयल्ल्या मोगाचो आनी काकोतीचो गुर्त. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. जर आमचो मोग देवा तीन खरो आमचें जीवन ताका एक काणीक जायजे. देखून आमचो मोग केवल उतरांचो न्हय बगर कार्याळ योजनांचो जायजे. तोवळ आमचें जिवीत अर्थभरीत. सैलापाचो मोग आनी सिंतिमेंताची उतरां फुलां फरी बावतात पूण समर्पीत मोग बलिदानांत संपूर्ण जाता कार्यान रुजू जाता. मागणें मोगाळा जेजू तुजें कुरसा मोर्न म्हजो मोग संपूर्ण जावंक आदार जावं. हांवें म्हजो मोग केल्ल्या परी पेल्याचो मोग करूंक आनी ह्या मोगाची साख जावन समर्पीत योजना रुपीत करूंक म्हाका तुजो आदार दी. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजा
कुर्सार मेल्या जेजूचे। कुर्सा मुळार दुकेस माता कंतीन बेसारा एन रोडो नासा अक्लासा कांतानी रुधान करता उत्तिसो कुर्सा रुमकर्णासा कुर्सा मुळार दुकेस माता कंतीन बेसारा एन रोडो नासा अक्लासा कांतानी रुधान करता उत्तिसो कुर्सा रुमकर्णासा। तेरावेस्तसाव जेजूची कूड खुर्सा तावन देवयतात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भगवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संसार। मेल्ले कुडी निकेपुंसो जीव आसल्यांचो कायदो देखून खुर्सार तावन जेजूची कूड देवयतात। आरे मथेसो जुजे रातचे वेळी जेजूचे शिकवण आयकूंक आयिल्लो निकोदेम जेजून मोग करच्या शिसा जुवांव आनी हेर व्यक्ती संगी जेजूची कूड खुर्सा वयली देवयतात आनी मोरयेच्या हातीन दितात। मोरी जेजूची निर्जीव कूड मोगान स्विकारसिता आनी जेजूच्या खुर्साच्या बलिदानांत देवाची खुशी समजोवंक प्रयत्न करता। जेजू ताच्या बापान दिल्ले मिसांव संपले, बापाचे कुशेक काल जावन ताणें खुर्साचे कश्ट सोसले। आमचे सोडवणे पासत ताचो जीवस ताणें बलिदान जावन भेटयलो। देवान आमकांय एक आपोवणें आनी मिसावन दिलां, हें संपूर्ण करूंक आमी प्रयत्न करचें आनी अशें आमची जिणी सार्थक करूंक धैर्य घेवचें। खुर्सायिल्लो जेजू हे दिशेन आमकां प्रेरण। मागणें सुमियान जेजू, म्हज्या बेसांत तेरा सण सांबाळूंक आनी बापान म्हाका दिल्ले मिसांव संपूर्ण करूंक तूं म्हाका आदार दी। सोमिया काकूळ तमची कर, सोमिया काकूळ तमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कंसे गाय म्हज्या काळजा कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे। कुर्साचे रोडून रोडून घडले तुका दिसलायता आपल्या पुताचे गोडकान त्या आवयचे पुतून काढता कुर्साचे रोडून रोडून घडले तुका दिसलायता आपल्या पुताचे। सोदावेस्तेसांव जेजूची कूड निकेपितात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भगवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संसार। जेजूची कूड ताच्या मोगाचे व्यक्ती फोंडांत निकेपितात। आरी मातयेसो जुजे ताचो फोंड जेजूची कूड निकेपूंक दिता। अशें बेतलेहमाचे कावणेर दुबळो जावन जल्मल्लो जेजू आज कालवारीच्या दोंगरार आरी मातयेच्या जुजेच्या फोंडांत विशेव घेता। मोरना थंय संवसारी पॉयंट सोंपता, पूण आमार जिविताचो भरवसो उदेता। निर्जीव कूड पोंडांत दवरतना यात्रीक पॉयंट सोंपता, पूण आमकां निकेपूंचे फोंड जिवंतपणाचो भरवसो दितात आनी आमी सस्तांक जियेतल्या म्हूण आमकां धैर्य दितात। मागणें मोगळा जेजू, तुजें मरण मोगाचें आनी त्यागाचें निदर्शन। हांवें जिवी जोडच्या पासत तुवें तुज्या जिवाचें बलिदान भेटयलें। तुजें खुर्साचें मोर आनी ताचो अर्थ नियाळून म्हजें जिवीत सोबोवंक म्हाका तुजो आधार दी।
सोम्या काकुळतमची कर, सोम्या काकुळतमची कर, सदैव माये मागता उपकार, कलसे गाय मुझा काळजा, कुरसार मेल्या जेजूचे. ख्रिस्त आमचे पसत खालतो जलो खुर्साच्या मरणा पर्यंत. निमाणे मागणे. आमच्या मोगा पसत खुर्सार मेल्ल्या आनी तिसऱ्या दिसा जैतेवन जावन जीवन जाल्ल्या स्वादीक जेजू, तुजे खुर्सा वाटेसो नियाळ कर, म्हजी जिणी तुजे जिणये सारखी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. म्हजे आख्खे जिणयेन तुजी तत्वां मावल्या आनी उपादेस पाळोवंक भोव कश्टांचे म्हूण म्हाका भोगता. पूण तुज्या आदारान म्हजी यात्रीक जिणी तुका एक काणीक करूंक हांव प्रयत्न करतां. म्हजो भावार्थ दंडळटना आनी हांवें तुका उलो मारिल्ले वेळे तूं म्हाका आयक आनी धैर दी. सतां नितीन जियोंक अडखळ येताना तूं म्हाका बोळ दी. माया मोगान जियोंक तूं म्हाका आदार दी. अंधकारान उजवाड जावंक म्हाका तूं ससाय दी. दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या गरजान पावोंक म्हाका उदार मनोभाव दी. अशें आख्खे म्हजे जिणयेन तुजी राजवटकी पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससनाक गावंक म्हाका फावो कर. आमेन. पाप सायबाच्या तेसांवा खातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजो. भगवती मरिये देवाचे माये आमा बापिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. Bogus maka somya patka muji bogus bogus maka somya patka muji bogus धरले घायते जीवाळ केले खुर्सा मरण दिवयले घडयेन घडी पातकी जिणी जिये काळीस तुजे फापसिले. वायटा धरले घायते जीवाळ केले खुर्सा मरण दिवयले घडयेन घडी पातकी जिणी जिये काळीस तुजे फापसिले काळीस तुजे फापसिले काळीस तुजे फापसिले. भोगोस म्हाका सोमिया पातका मुजी भोगोस भोगोस म्हाका सोमिया पातका मुजी भोगोस पातका मुजी भोगोस पातका मुजी भोगोस.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.